भौमगळा स्वर पदवीदारा देवा बापा आनी आमी तुका अर्घ आमी तुका कित्याक तुवें आमचो जीव कूड प्राण आत्मा स्वास दिलाय तुज्या अधीन तूं पोस करनासाय देखून आमी जिवंत आसा तशेंच भौमगळा बापा हो सगळो दीस तुका वळखल्या भुरग्यां सांगाता मेळोन तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुज्या दान कर तुजें उतर आयकुनची कृपा तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्घां दिता सकाळीं धांवन तुज्या उतरा मुखांतर तुवें विंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय नियमां पाळिल्ल्या वरवीं ह्या रिवाजी पाळिल्ल्या वरवीं आमी नितीवंत जायना बगार तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आमी नितीवंत जाता आनी आत्म्यान आमचो परत जल्म जाता म्हूण तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पसती आमी तुका अर्घां दिता आनी जेजू बाळूक जावनच उरोना बगार तोच क्रिस्त आनी सोमी जाला म्हणून तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पसती आमी तुका अर्घां दिता वय आदीं धांवन दुता मुखांतर प्रवाद्या मुखांतर तूं उलोवन आसले आज भौमगळा बापा वय देव मनीस जावन तूं खुद्द आमचे लागीं उलोवन आसाय आनी येदोळ पर्यंत तुमच उलयलाय आनी मुखलो वेळी तुज्याच अधीन दिता न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून तुमचो ही सुवार्ता परगट कर म्हणून आमी मागता हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भौमगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं धांवन देवाचें उतर आमी आयकुनूच आसा वयमू तुमी आयकुनूच आसात वयमू आयकून कंतींत भरल्यात की संतोशान भरल्यात आनी की दूख चड जालें की संतोश चड जालो प्रेज द लॉर्ड देवाचें उतर आसा त्याच खातीर न्ही जायत्या फावटी आमी आयकलां तुमचो संतोश भरपूर जावच्या खातीर ह्यो संगती हांव तुमच्या लागीं उलयला म्हणटा जेजू आनी केदाळ आमचो संतोश भरपूर जाता देवाचें राज खावच्यात या पिवच्या दाटापून ना बगार नीत समाधान आनी पवित्रत्म दिता त्या संतोशांत आटापून आसा म्हणून नीत म्हणल्यार देव कितें सांगता तें आमी पाळतना आमकां समाधान शांती आनी संतोश येता म्हणटा पूण चड संतोश जाताना एकलो मोसर पावतलो आसा वयमू चड आमी संतोशांत आसतना तो संतोश विबाडून मदें इल्लें दूख हाडूंक प्रयत्न करतलो एकलो आसा की ना तो कोण म्हूण आमकां कळीत आसा वयमू उडोला आमी आयकलां मांव म्हणून आनी तो येताना मांव येताना खाली एकलोच येना तो सासू मांयक नातरांक सांगाता घेवनूच येता म्हूण आमी आयकलां मोगाळ भाव भयण्यानो देखून देव केदाळ आमी संतोशांत आसात जी शांती समाधानेन आसात जी ताजी नीत वळखा जी म्हणून आशेता वयमू देवाक आमी कितले अर्घां दिल्यार उणें गी कितले अर्घां दिल्यार उणें मोगाळ भावा भयणीनो कालच्या शिकवणेंत ती बाबा विक्रमान सांगलां देवान आमकां एका रुखा बरी रचलां गी थंयच उबे रावाजी म्हणून ना बगार आमकां कशें रचलां ताजे बरी ताजें रूप दिवन ताजें स्वरूप दिवन एका रुखा बरी रसून ब्रदरान सांगलें जर एका रुखा बरी रचलें जाल्यार कोणी येता आसलो वयर चडता आसलो पांटो कातरीता आसलो ह्या पोळां काण व्हरता आसलो मात्र न्हय पेटे येवन पांय उबारता आसले म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो ह्या संवसारांत आमी आसतना एका खऱ्या देवाची वळख तुका आनी म्हाका जाला पळय हाज्या परस चड संतोश आमच्या आत्म्यांक कांयच ना उडयली फादर जेरीन सांगलें ताणी सांगलें न्ही की देव मनीस जाला हें एक व्हडलें आजाप हें तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यार तें आणकी व्हडलें आजाप हें तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्त स्वामी म्हूण कळीत जाल्यार ह्या संवसारांत हाज्या परस व्हडलें अजाप संतोश ह्या मोलादीक ग्रेस्त खंयचीच ना म्हणून आमी आयकलां आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवस्वर 30 आनी 4 ओळ 9 आनी 10 वास कितें म्हणटा Psalm 34 वर्स 9 आनी 10 वास सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना पळया सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला आनी ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुकेतात पूण सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच उणें ना मोगाळ बाबा भयण्यानो खाली भक्त आमकां पावना भक्ती सेवें कितें आसा जी देव भिरांती आसा जी म्हणटा देव भिरांतेन आमी जियेवन सर्वेस्पराक खऱ्या देवाक आमी सोदता जाल्यार कांयच तुका उणें पळय न्ही दोन पावटी बरयलां एक देवाच्या भक्तेन भिरांतीन जियेत जाल्यार कांयच उणें ना
आनी निजायकी सोरेस्पराक तूं सोदताय जाल्यार तुका कांयच उणें ना म्हणलां. आतां तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या काजारी जिवितांत, लग्ना जिवितांत, बिजनेसांत, ह्या स्वंत जिणयेंत कांय तरी उणें आसा जाल्यार, उणें पडलां जाल्यार, तुमी दादोशी ना जाल्यार चिंता कित्याक ना. ताजी भक्ता धरा, ताजी भिरांत धरा आनी ताका खऱ्या देवाक सोदून येया. तशें जाल्यार कांयच उणें ना मुगाळ भाव भयणीनो. हांगा आमी तेसावां कितलीं बरोवन घालयेत, आमी तुमचे खातीर विणवण्या कितल्योय करयेत, पूण जेन्ना तुमी देवाच्या भिरांतेन जियोन ताका खुद्द सोदिनात पळय, तेजो पळयान कांय आमकां मेळना. आमी मागता वय, तुमी बरोवन घालतात वय, पूण टायम घेतलो. इट वील टेक टायम. तेच कुडलें जायना. तूं केन्ना ताच्या भिरांतीन जियेताय, ताका सोदून येताय, त्या वेळार कांयच तुका आमकां उणें. कालच्या शिकवणेंत पाद्र्याबान सांगलें, तुमी आयकोना गी. पाद्र्याबान सांगलां, सारकें तुमी चीत दिला जाल्यार कितें सांगलां, कितें सांगलां, आरिगारा विशांत. आरिगाराक येताना 4 जाणांनी उकलून हाडिल्लें. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, पाटी वेताना 4 जाणांच्या खांद्यार तो गेलो गी ना, पातकाचे बक्षाणें जोडन खुद्द संतोशान देवाक वर्णीत तो सोलून पाटींग गेलो. आनी सकाळींच्या शिकवण्यांत ब्रदर स्टॅनीनी आमकां सांगलें, आमी आयकलें, निती नियमा पाळण्या, रिती रिवाजी पाळना आमी नितीवंत जायना. जेजू क्रिस्त सोमी देवाचो पूत म्हण तुवें साक्ष दितना आमी कितें जाता, आमी नितीवंत जाता. देखून सिराकाचो बूक अवस्वर 10:19 वळ कितें म्हणटा, सिराक चॅप्टर 10:19 कितें म्हणटा, खंयचे कुळयेक मान फावो मनशा कुळयेक, खंयच्या कुळयेक मान फावो सर्वेस्पराक भियेतल्यांक, खंयच्या कुळयेक तिरस्कार फावो मनशा कुळयेक, खंयच्या कुळयेक तिरस्कार फावो आज्ञा मोडतेल्यांक. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत दर एका मनशाक मान आसा जाल्यार कोण देवाक भियेता आनी देवाची आज्ञा पाळटा पळया, ताका देवा थावनूच एक प्रत्येक मान आसा. आनी देव भिरांतीन जियेतल्याक, देवाची आज्ञा पाळटल्याक देव ताचो पवित्रत्व दिवन ताका चलयता की चलयना, चलयता. देखून आज तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत हांव आमच्या धर्मांत हांव जातींत हांव आमच्या सैऱ्यांत मान मेळना जाल्यार ही होड ना. कोणातावन मान मेळाची, त्या सरेस्परातावन मान मेळाची, ताच्या भिरांतीन ताजी आमी खुशी करतना आमकां ताजे तावन मान मेळटना आमकां कोणाक भिवची गरज आसा की. ताका भियेतल्यांक, ताजी आज्ञा पाळटल्यांक मान दिता म्हळ्यार देव आमकां ह्या पृथ्वेरी सांबाळटा मोगाळ भाव भयण्यानो. खाली सरकार मात्र न्ही, ह्या पृथ्वेरी तो आमकां आदार दिता, सांबाळटा, आमकां वाट दाखयता. देखून पावलो म्हणटा न्ही, गलातकारांक बरयलें पत्र वस्वरी 1:10 वळ, गलेशियन चॅप्टर 1:10 पावलो कितें म्हणटा, तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयता सो तुमकां दिसता, मनशाक की देवाक, हांव कितें मनशाची साबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात, आनी की हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. पळया तो सीदा सांगता, हांव मनशाक मानवंक सोदिना, हांव देवाक मानवंक सोदता म्हणटा. आमी कोणाक मानवंक सोदता, कोणाक आमी मानवाची. पळया आतां संवसारांत धर्म आसा, जात आसा, रिती रिवाजी आसात, हे पाळतना मनशाक आमी मानवता वय मू वय की न्ही, मनशाक मानवता. पूण आज तुमी एक सत आयकलां, जेजू क्रिस्त सोमी म्हणचें सत तुमी आयकलां, तें पाळतना आमी कोणाक मानवता, आमी देवाक मानवता. केदाळ रे आमी मनशाक मानवंक सोदूंक नजो म्हणटा. एक दाखलो दिता तुमकां. एकलो एका फ्लायटार पयण करनासलो खंय, फ्लायटार पयण करनासतना फ्लायटार आसतना ताका वंकारे आयले. कितें आयले, वंकारे आयले. वंकारे आयले, एरोस्टिसान पळयले. आतां हाका वंकारे आयले म्हणटाना ती लागीं धांवून आयली, कितें जाता तुका, म्हाका इल्लें वॉमीट जाल्ल्या बरी जाता म्हणटाना, ओके ओके राव, हांव नॅपकीन हाडटा, वेस्ट बॅग हाडटा म्हण ती गेली. ती वचून पाटी येताना सगळे फ्लायटांत पुरा वंकोन आसतात, सगळे वॉमीट करनासतात. ती येवन ताका विचारता, कितें जालें, तूं एकलो वंकारे काडनासले, आतां सगळीं वंकारे काडटा, सगळीं वंकतात, कितें जालें म्हणटाना ताणें म्हळें, अळे हांव वंकारे आयले, मागीर वंकोंक सुरू केलें, पूण फ्लायटांत हेर पॅसेंजर आसले पळय तांकां कोणायकी बरें लागोना, कोणायकी मानवना, शी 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 म्हणा लागले. तांकां बरें लागोना म्हण चिंतून हांव वंकल्लें पुरा हांव परत्यान पियालो म्हणूंक लागलो. शी तशें आमची मालगड्यांनी पुर्वजांनी वंकोन घालां तें आमकां पियाची. शी ह्या प्रमाणे रिती रिवाजी धर्म पुरो काडटाली जे आमी.
भावान सांगला न्ही रिक्षान ह्या प्रमाणे तुम्ही पाता की कांटाळी जे शी हत्त बोडची देखून मुखार आमी आयकोवया आमी फिलाडेल्फिया सभा विशयांत आयकोन आसल्या वय मू देखून उगडापणाचो बूक वस्वर 3:7-13 पर्यंत आमी आयकोवया. रिव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 7 वाच बाये. फिलाडेल्फियाच्या पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय, हां. जो पवित्र आनी सात्विक, ताचे लगी आसा चावी दाविदाची. हां तो उगडता, कोणाच्यानी धांपूंक जायना, तो धांपता, कोणाच्यानी उगडूंक जायना. या विषयात आम्ही ऐकायला वय मग तो सर्वाधिकारी देವರು सर्वशक्त सर्वज्ञानी सर्वव्यापी सर्वांत यामी सर्वांत गामी ताका पदवी आणि अधिकार असा. तो अशें म्हणटा या सभेक मुखार कितें म्हणटा. तो अशें म्हणटा, तुजे विशयांत हांव सगळें जाणा. देवाक तुजे आनी म्हजे विशयांत सगळें कळीत आसा. तूं देवाक मानवताय की मनशाक मानवताय की कोणी सांगची गरज आसा की सगळें देवाक कळीत आसा. जनरली न्ही इंडिव्हिज्युअली तुजे विशयांत म्हजे विशयांत सगळें देवाक कळीत आसा. पळया आमी मनशा मुखार बरें बरें उलोवयेत, बरें उत्तेजन दिवयेत, या बरें बरें उलोवन तांकां आकर्शीत करयेत, पूण देव आमच्या विशयांत सगळें जाणा मू न्ही. तुमी हें पळयलां की कितें म्हणल्यार तें मुळ्ळो हंदी म्हणटा साळ साळ पळयलां मू ओगो आसता वय मू, पूण ताज्या कोणी लागीं येतना ती कितें करता कांटे. आमचे क्रिस्तांव तशेंच इगर्जेंत सभेंत पुरो ओगे बसोन आसतात, पूण भायर गेल्या तक्षण कोणी मेळ्ळी म्हळ्यार कितें करतात पट्टा. कोणाक कळीत आसा हें पुरा. आमी हे कितले सादे बळे म्हण कोणाक कळीत आसा. सगळें देवाक कळीत आसा मोगाळ भाव भयणान. आनी मोगाळ भाव भयणीन हाज्या पयल्या पाद्र्याबान सांगला हर एका मनशाची जिणी कितें आसा गुप्ती लिप्ती आनी उक्ती आसा वय मू आसा की ना. पळया आमी आयकोवया मागीर पाटयो. मातेवाचो वांजेला वाचवार 6 वळ कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 6 कितें म्हणटा. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितरी धार धाम आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग, आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. पळया मनशाची उक्ती गुप्ती आनी लिप्ती जिणी हर एकल्याची आसा वय मू. एक 20 या 30% हांगा आसल्या आमच्या म्हाका धर हर एकल्यांची एक लिप्ती जिणी आसा की ना. आमी लिपयला ती कोणाय की गोवाक बायलेक आवयक बापायक भुरग्यांक सैऱ्या देऱ्याक आमी कोणाय की सांगच्या बरी ना. ही लिप्ती जिणी आसा पळया ही आमी कुडा भितर वचोन बागील बंद करन दिंबेर पडोन हात वयर करून कोणाक सांगूंक आसा बापाक सांगूंक आसा. कित्याक आमी बापाक सांगाची तें सांगून आमी बोगसाणें जोड घेवची मोगाळ भाव भयणीनो. बाप बक्षिता की बक्षिना कितें लिप्ती आसा कोणाय की सांगूंक जायना. गुप्ती त्या कुडा भितर वच दिंबेर पड हात वयर कर बापाक सांग. बाप तुका कितें करता पळया. देवा लागीं तुवें 1 भाकरी मागल्यार तो 2 भाकरी तुका दिता, पूण देवा लागीं तूं बोगसाणें मागताय जाल्यार तो तुका बक्षिता मात्र न्ही ताजो पूत करन वायटाचेर जैतोरचो अधिकारी तो तुका दिता. तूं कितलें मागताय ताच्या परस चडच देव तुका आनी म्हाका खाली बक्षाणें माग बक्षिता मात न्ही ताजो पूत करन वायटाचेर जैतवरचो अधिकारी तो तुका आनी म्हाका दिता. देखून आमकां एक संवय आसा लिपोवची. कसली संवय लिपोवची. आमी कितलें लिपयल्यार कोणाक कळीत आसा. सगळें तुज्या विशयांत जाणा म्हणटा. आतां आमी पळय हांगा देवाचें उतर दिताना ह्या भावार्थाची साक्ष दिताना बरीं बरीं उतरां जाणवेची उतरां तुमी आयकोवच्या बरीं मोगाळ उतरां उलयता वय मू. आमच्या विशयान कोणाक कळीत आसा. आमी कितलें बरें तुमच्या लागीं मायका मुखार उलयल्यार म्हज्या विशयान कोणाक कळीत आसा. सगळें कोणाक कळीत आसा. एक आवय बापायक एक पूत आसलो. तो पूत इलो गोद्दो म्हळ्यार समजता मग मैजे बरी मैजे म्हणटा न्ही सोम्या म्हाका सारकें उलोवंक स्पश्ट उलोवंक समजना गोद्दो. आतां ताका एक बरी सैरीक जाता बरें सोबीत चेडूं बरें शिकल्लें चेडूं बरें उलोवचें चेडूं म्हणून. आतां आवय बापायक सैरीक एक आपूण घेवन वेताना खंडीत करूंक वेताना आतां आवय बापायन कितें सांगलें तूं गोद्दो म्हूण कळीत जाल्यार सैरीक दिता ती दिनात. आवय बापायन चेड्याक सांगलें चेडवा गेल्या न्ही ह्या चेडवान कितेंय उलयल्यार तुवें तोंड उक्तें करूंक ना थंय. तुवें तोंड बंद करून बसाची कित्याक तूं उलयल्यार सैरीक खंडीत जायना. गोद्दो म्हूण कळटा चेडूं दिनात. तुका कितेंय तेणी सवालां विचारल्यार जाप आमी दिता. आवय आनी बापाय म्हणटात तुवें तोंड उक्तें करूंक ना हाका बरें धाडोन पिको रेडी करून व्हरतात.
चेडवाच्या घरा गेले, चेडवाची आवय बापा येयली, ती मनशां आयली, चेडू आयले मुखार. चेडू येताना च्या घेवन आयले ट्रेनींत. च्या घेवन येतात सोबीत चेडू आतां पळोवंक येता म्हणटा बरें मेकअप करून बरें करून येतात. बरें करून ह्या चेडवाक जी सोबाय पळयते पळयते रावलो, पळोवनूच रावलो. त्या चेडवान च्यायेचे कप हातान दिले. हाका पळोवन पळोवन हुन्न चाय आशिल्ली पळय, एक पटी हाणें घोंट मारली, हुन्न चाय. ही हुन्न चाय गेल्ली तक्षण अय्यो गालामे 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 म्हणटा. कळीत जालें की जावं ना. आनी गलामे गलामे म्हणटाना ते मुखाले च्या घेवन आयले चेडू म्हणटा पुतमाल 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 म्हणटा. तेय कोण? आनी लिपयला, ताणी लिपयला, दोनी पार्टीनी लिपयला, पूण चायेन लिपोवना. चायेन पुरा भायर गेला. आमी आमच्या मतीन कितें आसता, ताजे काजार जाल्यार पुरो, वचोन कोणाच्या खांद्यार पडल्यार पुरो, ते एक भायर गेल्यार पुरो, तो एक भायर गेल्यार पूण आमी लिपयता. पण देवा कळीत पळया, तुमी आयकलां, सैतान वचोन देवाचेरच आरोप घालता न्ही जॉबा विशयांत. वय मू सैतान कितें म्हणटा जॉबा विशयांत? देवा कितें म्हणटा, तुवें ताका बरी ग्रेस्तकाय दिलाय, बरी भुरगीं दिलाय, बरी रक्षण दिलाय, ताज्या ग्रेस्तकायेक पुरो तुवें वोयींग घालाय, बरें केलाय म्हणटाना जॉबा विशयान देव कितें उलयता, कितें सांगता? म्हजो जॉब निर्दोशी, तो देव भिरांतीचो मनीस, वायटाक तो फाट करता म्हणटा. जॉबाची एक निर्दोशी जिणी कोण पळोवन आसा? देव पळोवन आसा. सैतान आरोप घालून दी, संवसार येवन आरोप घालून दी, कोणी आरोप घालून दीत मोगाळ भावा भयण्यानो, आमची एक निर्दोशी जिणी, वायटाक भिवन जिवची, पातकाक भिवन जिवची जिणी कोण पळोवन आसा? तुमी जाणात न्ही की इस्रायल परजेचो मुखेली जावन मैजेक दवरिल्ले वय मग 40 वर्सां. पळया देवान कितें म्हणलें, मैजे कितेंय सांगता जाल्यार तुमी सगळ्यांनी आयकाचें, ताका खालतें जायचें म्हूण सांगिल्लें. पूण कोरा म्हणलो एकलो आसता, कोरा आनी ताजी संतत मैजेक विरोध रावतात. ताणें सांगलें ती आयकनात, खालतें जायनात. त्या दाडा सगळ्या इस्रायल परजेक देव कितें सांगता जाणान की, म्हजो सेवक मैजे सगळ्या संवसारांतच खालतो मनीस, ताका तुमी आयकाचें म्हणटा. तुवें खालत्यापणान जी येताय की ना म्हूण कोणाक कळीत आसा? देवाची एक दिश्ट तुजेर आनी म्हजेर आसा. तुमी सावल राया विशयांत आयकलां, इस्रायल परजेचो राय तो वय मू. पूण ताजी पयली स्टोरी कशी तुमकां कळीत आसा की, तो तरणाटो आसतना एका रानांत गाडाव सोदून वेता वय मू. गाडवाक सोदीत वेता वेताना सरस्पर देव ताका तें इस्रायलचो राय करून उबारता. दुबळी कुळी, ल्हान कुळयेचो. पूण तो राय जाल्या उपरांत सरस्पर देव खुद्द सामुएलाक सांगता, ताका रानांतलें उबारन गाडवा फाटल्यान आसल्यार काय राय केलो, पूण तो आज म्हाका खाल जायना, ताका म्हजी भिरांत ना, तो लोकांक भियेता म्हणून देवूच साऊल रायाचें कंप्लेंट दिता सामुएल प्रवाद्याक. देव पळयता की पळयना, हांव आनी तूं कशीं जियेता, कितें जियेता, सगळें देवाक कळीत आसा मोगाळ भाव भयणीनो. ओडोली पाद्र्याबान आमकां बरें नियाळ दिलो वय मू. देव ना म्हणलो पिसो, देवाक वळखोनी ना म्हणलोय पिसो, देवाक वळख केल्या उपरांत त्या प्रमाणे जिये नातलोय तो एक पिसोच मोगाळ भाव भयणीनो. खऱ्या देवाची वळख तुका जाला दिला, ती तूं स्विकार करिनाय, तें सत मानून घेनाय, तरी आमी कोण पिशी. देव पळोवनूच आसा आमकां, तुजे विशयान सगळें कळीत आसा म्हणटा. हर एकल्या विशयांत इंडिव्हिज्युअली देवाक सगळें कळीत आसा. आमी कुमसार जावची गरज ना, कावन्सिलींग जावची गरज ना, खंयच्याय पाद्र्याबाक आमी चुकी सांगचे गरज. देव आत्म्या रुपार सगळें जाणा मोगाळ भाव भयण. आमी आयकुया कशें देव जाणा पळया. माते वाचो वांजेला वस्वार 7 21 to 23 वाचून काड. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 to 23 वाचून काड. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगसोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता, तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. सबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले, सोम्या सोम्या तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय, तुजे नांवी आमी देवसार धांवडयल्यात न्हय, तुजे नांवी आमी आसर्या केल्यान न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लबदल्ल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. पळया हांगा जेजू कितें म्हणटा की म्हणल्यार ताणी देवचार धांवडयला, तर सुवार्ता परगट केला, ह्या प्रवाद केला, सगळें कोणाच्या नांवान केला? जेजूच्या नांवान केला वय मू. आतां तुमी बायबल वाचला तुमकां कळीत आसा, जेजून तांकां पदवी आनी अधिकार दिल्ली वय मू, वसा आनी सुवार्ता परगट करा. आजी तुमी आयकला,
ह्या म्हज्या नांवान तुमी देंवचार सोडयतल्यात आनी कसलो इंचू बिच्चू तुमी हातान धरतल्यात विक पियेल्यार तुमकां लागचें ना पुरो सांगलें वय मू कोणाच्या नांवान आनी शिसांनी खंयसरी पावलून जावं दी शिसान जावं दी पिडेस्तांक गूण केला ह्या देंवचार धांवडे जाल्यार कोणाच्या नांवान सगळें केलां कोणाच्या नांवार जेजूच्या नांवान फरमायता जेजूच्या नांवान सांगता थोंड्याक सांगलें ह्या बोल मेला गेल्या स्त्रियेक सांगलें जेजूच्या नांवान सांगता पुरो तेणी जेजूच्या नांवान केल्लें पूण तांची जिणी ना जिणी पळयता ना शुन्य आतां हांव सुवार्ता प्रगट करता कोणाच्या नांवान ती जेजूच्या नांवान पूण हांगा कितें गे म्हळ्यार देव तुज्या आनी म्हजी कामां लेखाक धरिना आमची कामां देव लेखाक देवाक जिणी जायची जिणी आतां दाखल्या खातीर नांवान कामां चलतले मस्त मनीस संवसारांत ते आसा ती नात खाली नांव सांगल्यार पुरो आतां ब्रह्मावर खंय वचून हांव फादर जेरी सांगता म्हळ्यार वय गी फादर जेरी सांगता गी म्हजें एक काम सांग म्हण सांगा ना गी म्हाका पळया एका क्लासींत एक भुरगो आसलो त्या टिचरीन एक सवाल घालें भुरग्याक आकाशा रुपचें एक ल्हानशें सुकण्याचें नांव सांग म्हणून केलें नांव आकाशा रुपचें एक ल्हानशें सुकण्याचें नांव सांग म्हणलें ताणें म्हणलें हस्त म्हणलें कितें म्हणलें हस्त उबें राव म्हणलें चेरक्याक शीदा विचारलें तुज्या बापायचें नांव कितें गी म्हणून पळया कोणी एक ल्हान भुरगो बिडी व्हरता सिगरेट व्हरता सोरो पियेता जाल्यार ताजें नांव कोण न्ही विचारीन पयलें कितें विचारतात तुज्या बापायचें नांव कितें तूं खंयच्या कुटुंबांतलो म्हणून विचारतात देखून टिचरीन तुज्या बापायचें नांव सांग म्हणलें ताणें म्हळें सलीम खान म्हणलें काम कितें करता गी जालें तुजो बापाय म्हजो बापूय दाऊद इब्राहिमाच्या गँगांत शुटराचें काम करता म्हणलें कोणाचें नांव वय गी तो शुटराचें काम करता गी हस्त सारकी जाप बस आकाशा रुपचें ल्हान सुकणें कितें जावन आसा हस्त सारकी जाप बस कोणाच्या नांवान जालें पळया तो फोन करतलो फोन करता 5 पेटी लावो म्हणटा वय मू 10 पेटी लावो म्हणटा किसका आदमी दाऊद का आदमी म्हणल्यार पुरो नांवान कामां जातात ह्यो फोन करतलो कोण चपरी गी म्हज्या बरी गोतू ना बायगिरी वयगी न्ही गोतू ना कोणाच्या नांवान कामां जातात तशें ह्या शिसांनी ह्या संवसारांतल्या लोकांनी जेजूच्या नांवान कामां केल्यान पूण तांची जिणी ना खऱ्या देवाची वळख आसा पूण जिणी ना देव आसा म्हणटात पूण जिणी ना पळया जुदासांनी अज्जपां केल्यांत जुदासांनी देंवचाराक धांवडयलां जुदासांनी सुवार्ता प्रगट केला कित्याक 22-70 जाणांक जेजून धाडयलें जुदास नातलो गे तातूंत तोय आसलो कामां ताणेंय केल्यान पूण जिणी ताजी नातल्ली मगळ भाव भयण कामां ताणेंय केल्यात पूण ताजी जिणी ना ताणेंय सुवार्ता प्रगट केला ताणेंय देंवचार धांवडयल्लें ताणेंय पिडेस्तांक गूण केल्लें पूण फायनली पळयतना ताजी जिणी ना ताजी कामां लेखाक येवनात आमी कितलीं वर्सां सुवार्ता प्रगट केला सेवेंत आसा आनी कितले देंवचार धांवडयला ते कितल्या व्हडल्या व्हडल्या सभा बांदल्या ते प्रवाद केला हें गरजेचें न्हय तुजी जिणी कशी आसा निमाणें सोमी पळयता हांव तुका वळखना बाबा स्टॅनीन ह्याच विशयांत आमकां देवाचें उतर दिलां वय मू सकाळीं आत्तां ह्या भावान सांगलें न्ही गी साक्ष दिताना दुखेस्त आत्म सरेस्पराक जाय जी तो मानवाता आनी कांय सरेस्पराक मानवाना तुजो दुखेस्त आत्म तूं खालतो जावन देवा मुखार आयिल्लें सरेस्पराक जाय जी आनी आमचे डिग्र्यो आमची कामां आमचे पदव्यो आमचें कितें केलां म्हळ्यार संवसारांत तें खंयचेंच देवाच्या लेखाक येना मगळ बाबडी न्हू तें पुरा भायलें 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 सरेस्पराक नाका भितरलें सरेस्पराक जाय जी पाद्रेप केदाळार म्हणटा न्ही गी सरल न्हय कितें किर्ल किर्ल सरल नाका देवाक आमी आयकुया 1 सॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्स 7 वास सॅम्युएलाचें पयलें पत्र वर्स 16 7वी वळ आयकुया देव कितें म्हणटा सॅम्युएल प्रवाद्याक पूण सर्वेस्परान समवेलाक म्हणलें ताचे रूप वा ताची उंचाय पळयनाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता सर्वेस्पर कितें पळयता तुवें खंयचे वस्तूर घालाय कसो आयलाय कसो दिसता म्हण पळयता गी ना पळया हांगा सबार वर्सां तावणी एक कुटाम रेतीरीक येतले सगळे कुटाम येतले कुटुंबा समेत येताली आतां सुमार वेळ सुमार टायम जालो तें कुटाम येना दिसना फाटल्या दिसांनी एका भावान म्हाका सांगलें हांवें उलयतना भावा ते कुटाम आतां ना म्हणटा हां वय ब्रदर ती आनी मुखार येनात म्हणा लागलो वय गी ती आनी मुखार येनात कित्याक येनात ते दळा ताणें म्हणलें हांगा पिंतूर आसा न्ही ब्रदर हें पिंतूर ते पिंतूर दवरिल्ले सारकें न्ही म्हणून त्या कुटुंबांनी येवचें बंद केलां म्हणा लागलो तो भाव हांवें म्हणलें
इतली वर्सां आसा 12 वर्सां हांगा आयल्या पिंतूर तें पयलें जावन आसा आं पयलें जावन आसा न्ही गी इतलीं वर्सां तीं आयिल्लीं कित्याक म्हणटा ना न्ही ब्रदर आतां कोणाय की पास्टराक ते आयकोन आसात खंय त्या पास्टरान सांगलां खंय खंय पिंतूर आसा थंय वेचें न्ही म्हणलां खंय हांव कितें सांगूंक आशेता गे म्हळ्यार मोगाळ भावभणीनो पळया आमच्या घरांनी कितले इमाज्यो आसात हॉलांनी कितले पिंतूरां आसात आनी इगर्जेंत कितले सांत भक्तांक कर दवरलां देव हें पळयना आज तुमी आयकोना की पाद्र्याबान सांगोना की मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी मंदिरांनी कोपेलांनी बिल्डिंगांनी रावळेरांनी हांव आसा म्हणलो देव वस्ती ताजी मंदिरां ती न्हय ताजी मंदिरां आमचे भितर आमचें मन नितळ आसा गी जेजू सारकें मन आसा गी तें मात्र तो पळयता देखून हांवें त्या म्हाका सांगलें भावाक सांगलें अळे येवं तर हांवें ताका काण दिलें भावाक अळे हांगा पळय देव बायलें पळयना देव कितें पळयता तुजें मन आनी काळीज पळयता जेजू सारकें मन जाल्लें जायजे नितळ मन जायजे तें मात्र देव पळयता हांव कित्याक सांगता जाणान गी आतां गेल्ल्या मनशाची कोणी फ्रेंड्स तुमची कुटुंबाची दायजी कोणी आसूंक पुरो मागीर तुमी कित्याक येनात आमी पिंतूर आसा देखून येना तुमकांय ती सांगूंक पुरो त्या जाल्यार तुमी सांगा देव पिंतूर पळयना देव म्हजें मन आनी काळीज पळयता म्हण कितें पळयता देव देवाक भायलें पडून वचना मुगाळ ही मंदिरां नितळ आसात गी नात गी म्हणून वी आर द टॉकिंग गॉड ವಾಕಿಂಗ್ ಟೆಂಪಲ್ ಕಾಲ್ ಬ್ರದರ್ ವಿಕ್ರಮನ್ ಸಂಗ್ಲ ನಾವೇ ಮಾತನಾಡುವ ದೇವರುಗಳು ನಾವೇ ಚಲಿಸುವ मंदिराಗಳು आमीच उलोवचे देव आनी आमीच चलची देवाची मंदिरां संवसारांतली मंदिरां देवाक पडोवन वचोनात त्या मंदिरांची रितीर नाका रितीर जाय गी ह्या मंदिरांकी देवाच्या मंदिरांकी रितीर जाय जी देवाची उतर जाय ती आमी ती जिव्या देवाची मंदिरां आमी कितलीं वर्सां देवाचे उतर आयकता मोगाळ बाबा जाल्यार आमी सत मानून घेतला की ना की देव तुजें आनी म्हजे विशयान सगळें जाणा म्हणटा सगळें कळीत आसा देवाक खंयच्या रितीन आमी देवाचे उतर स्विकार करता म्हाका आजाप जालें इतलीं वर्सां 12 वर्सां हांगा जेजू क्रिस्त स्वामी म्हणून ही शिकवण आयकल्ल्या उपरांत देव आमच्या काळजांत आमचे सांगता क्रायस्ट विथ अज फॉर अज इन अज म्हूण आयकून आमी फोटो पळयता आमी म्हाज्यो पळयता आमी आणखी वणटीरचा आमचे दोळे आसात गी सत जाणां जाय जी देव म्हणटा तुजे विशयान म्हाका सगळें कळीत आसा आतां पाटी वच उगड्यापणाच्या बुकाक थंयच्यान वाच तुजे विशयान म्हाका सगळें कळीत आसा देखून हांवें तुजे मुखार एक दारवटो उक्तो केला आनी तो धामची सकत कोणायकी ना एक दारवटो उक्तो केला म्हळ्यार दारवटो म्हळ्यार कितें एक ಚಾನ್ಸ್ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ದೇವರ ರಾಜ್ಯವನ್ನು ಪ್ರವೇಶಿಸುವ ಮತ್ತೊಂದು ಅವಕಾಶವಾಗಿ ಈ ದಿನ ನಮಗೆ ಕೊಡಲ್ಪಟ್ಟಿದೆ जावंक पुरो पळया हाज्या पयलीं तुमी देवाचे उतर आयकलां रित्यो केल्यात जाल्यार मानून घेवना वय मू आतां ही सभांची एक शिकवण चलता ही तुका परत एक अवकाश दिते आसा देव परत्यान त्या राजा भितर येवंक परत्यान तोचो स्वामी जेजू क्रिस्त म्हण स्विकार करूंक तुका परत एक अवकाश दिला येदोळ पर्यंत कितें जालें गेलें आतां म्हणी सतमान म्हणटा देव आनी एक वो अवकाश तुका खुद्द देवानच दिला कोणें दिला देवान खुद्द दिला हो अवकाश कोणें बंद करूंक जायना दिल्लो ताजें आपोवणें घेवन आज तूं हांगा आयलाय एक चान्स परत तो ताणें तुका आनी म्हाका दिला आमी केदाळारी आमच्या मोगाच्या मनशाक सांगता न्ही गी तुजे खातीर 24 वरां म्हजें बागील उक्तेंच आसा म्हणटा तशें देवान पळय आमकां उक्तेंच दवरलां तें बागील तें दार उक्तेंच दवरलां आमी आयकुया मागीर पाटयो हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 7 कितें म्हणटा आज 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 म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 7 वाच देखूनच पवित्रत्व म्हणटा आज देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार काल वरें कितें जालें तें सोडा आज आनी एक अवकाश आनी एक चान्स तुका दिला बाबा सकाळीं रोशनान सांगलें न्ही गी प्रेजंट वर्शीप करतना राती न्हिदल्लीं 12 जाणां आज उठलीं गी ना उठोवना तांकां उठोवंक फावो जावना पूण तुका आनी म्हाका उठयला म्हळ्यार परत एक सत मानून घेवंक अवकाश दिला देवान परत एक देवाच्या राज्यांत रिकचो प्रवेश करचो अवकाश दिला परत जेजू क्रिस्त स्वामी तोच खरो देव म्हण तुका सांगचो आनी एक अवकाश देवान दिला येदोळ पर्यंत जाल्लें सोड आनी एक बागील ताणें उक्तें केलें तुका आनी म्हाका तातूंचो 13 वाच परत्यान थंय सांगता पावलू आनी आज म्हणलो अवकाश बदलाक पवित्र पुस्तकान आज म्हणलो दीस तुमकां आसता पर्यंत आयचो दीस आसा गी ना फाल्यांचो आसा म्हण सांगूंक जाता गी नाळे नम्मदल्ल इवत्तु नम्मदु ಈ ಗಳಿಗೆ ನಮ್ಮದು एक अवकाश दिला तुका आनी म्हाका परत अवकाश
आम्ही सकाळी उठलेल्या कुठे सांगता की सरेस्परान घडलेलो दीस व संतोषान आणि आनंदान तो उल्हासूया संभ्रमया. कित्याक संतोष? देवाची ओळख जाल्यार संतोष. देव तुका आनी म्हाका मेळ्ळ्यार संतोष. देवाक आमी देवा लागीं आमी एकवटल्यार तो संतोष मोगळ भाव भयणीनो. देखून आतां पाठी वस. देखून हांवें तुजे मुखार एक दारवटो उक्तो ದಾರು केला. ಓಟ ಮಾಡಿ ಒಂದು ಅವಕಾಶದ ಬಾಗಿಲನ್ನು ನಾನು ನಿನಗಾಗಿ ತೆರೆದಿದ್ದೇನೆ. एक ಅವಕಾಶ दिला, परत एक दीस दिला, ऐकूंक दिला, सती तुझ्या मुखार दवरला आज. आणि तो धमची सकत हा. कोणाकी ना. हा, तुजी सकत उणी तरी तुझी सकत उणी तरी म्हजी शिकोण तुवें पाडल्याय. पळया, सकत उणी म्हळ्यार कितें म्हळ्यार ल्हानसो संख. कितली जाणां? संख्यांत ल्हानशी सभा ती फिलेडेल्फिया. मस्त उणे लोक. आतां आमी ह्या सभेक ते सरी करीत वय मू. हांगासर उणे लोक. हाज्या पयल्या पाद्र्याबान आमकां सांगला न्ही की टोटल हे DMS सबस्क्रायबर कितले आसा? 22,000. 22,000 ल्हानसो एक ग्रूप हो. सकत उणी. आनी थोड्या सभांनी तुमी पळयतात न्ही की 5 लाख 10 लाख 20 लाख लोक आसले सभा आसात. तशें ना ही सभा. ल्हानशी सभा. एक 20-22 हजार लोक आसा. जाल्यारी सकत उणी जाल्यारी कितें म्हणटा? तुजी सकत उणी तरी सकत उणी जाल्यारी म्हजी शिकोण तुवें पाडल्याय. मोगळ आणि म्हजे भावबडीन तै पळय राव सकत सकत म्हळ्यार संख्या गरजेचे नाही, शिकोण पाळची. तुम्ही चिंता 10 लाख लोक आयलो खाली दिसभर डान्स करन जेवण करून पाठी गेलो, कितें फायदो? भायल्या भायर जेवचे आनी येवचे गुंपल्ली गोविंदा. संख्यांत ल्हान गरजेचे नाही. आम्ही देवाच्या उतराक विश्वासी आसांक हे गरजेचे. संख्यांत ल्हान जाल्यार तेणी मानून घेतला म्हणटा. आयजाया 60:22 आमी आयकोवया. गरजेचें कितें? तूं ल्हान आसाय, संख्या उणो आसा, भिरांत ना. आयजाया 60:22 वाच. ल्हानांतल्या ल्हानांतावन ल्हानांतल्या ल्हानांत हांव 1,000 उत्पन्न जातली. 1,000 उत्पन्न जातली. निमाणांतल्या निमाण्यातावन एक बलिश्ठ राष्ट्र उपजतले. पळया मोगाळ बाबडीनो, पळय एक विशय तुम्ही ऐका. एका वेळार हांगा जानेला बागला उक्ती आसली. हारी लोक आयलो, कदेलां काडणी, पाद्र्या बानांगा लोकांक बसयले वय मू. हांगा भुरगीं फाटल्यानच चिडकोन. गरजेचो न्ही. आतां तुमी इतलीं जाणां आसात न्ही की थोडींच तुमी भवाडतान देवाक मानूची चाल चला. ह्या सभेन परत्यान तो वेळ तो दीस येतलो. ल्हानांतल्या ल्हानांत 1,000 उत्पन्न करता म्हणटले. बाबा ब्रदर स्टॅनीन सकाळी ते उतार सांगले परत्यान ते येत. हांवें आमेन म्हणलें घट्ट. तें जातलें आमी भावार्थान जियेताना. आमची जिणी देवाक मानवल्यार तें परत घडतलें मोगाळ भाव भयण. देवाक कांयच वेळ ना. एकल्यात 1,000 उत्पन्न करता म्हणटा. एकल्यात अब्राहमान एक कडेन सांगला न्ही की अब्राहमाचे दिश्ट घाला, साराचे दिश्ट घाला, कोणी नातलें. एकल्यात ताणें कितलें उत्पन्न केलां. आज सगळी संतत संवसारार आसा ताजी मोगाळ भाव भयण. ताजेत हांव आयिल्ली वैगी न्ही, सत वैगी न्ही. खुद्द भुरगे ना म्हणून बायलांनी 199 वर्सां पर्यंत रडोवन आसली. काल पाद्र्याबान त्या विशयान उल्लेख दिला, आमकां शिकवण दिला. कोण हो ल्हानसो संको तुमी ऐका. लूक चॅप्टर 12:32 ही ल्हान संको म्हणल्यार कोण आमी आयकोवया. जेजू सांगता, आयकोवया आमी. लूक चॅप्टर 12:32 ही ल्हान संको म्हणल्यार कोण? ल्हानशा हिंडा, ल्हानशा हिंडा, तूं कांय भिये नाका. तूं कांय भिये नाका. तुमकां आपणाचें राज्य दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. आतां आमच्या संवसारांत क्रिस्तांवांक अल्पसंख्या तर म्हणटात वय मू. तो संको न्ही तो. आतां हांगा ल्हानसो संको कोण गे म्हणल्यार बाबा रिक्सानान एपडी शिकोवन दितना हांगा सांगलां. सत जेजून पिलाताक कितें म्हणलें? सत मानून घेवंक तयार आसा तांकां मात्र म्हजो ताळो ऐकतलो म्हणला. आतां ह्यो ल्हान संको कोण गे म्हणल्यार सत मानून घेवंक तयार आसलो. आज पाद्र्याबान ते उतार दिले वय मू. जेजू क्रिस्त स्वामी तोच धर्म रिती रिवाजी कांयच हांव पाळचो ना म्हणून मानून घेत स्वीकार केल्लो. ह्या जेजू शिवाय म्हाका कितेंच नाका. तो जेजू एकलोच पुरो म्हण स्वीकार केल्लो. ल्हानसो लोक, ल्हानसो हिंड ह्या संवसारांत आसा. तो जावन आसा हो ल्हानसो हिंड. देवाक मानवल्लो, देवाक सोदुल्लो, देवाक विश्वासी रावल्लो ल्हानसो हिंड. म्हाका व्हरतो संतोष त्या ल्हानशा हिंडांत आमी आसांव गिना. म्हाका बाहारी संतोष हो मोगाळ बाबडीनो. 5 लाख 10 लाख 20 लाखाच्या सभेंत हांव ना. ल्हानसो हिंड पूण सत मानून घेतलेल्या सभेंत म्हाका देवान दवरला. जेजूचो स्वामी म्हणच्या सभेंत म्हाका दवरला. म्हजो आत्मीक बापूय इतलो शिकोवन दिता. तो एकलोच खरो देव, ताका विश्वासी राव म्हणटा. ह्या सभेंत हांव आसां. हांगा प्रॉस्पेरिटी ग्रेस्त संवसाराक लब्ध जाल्लें कितेंच आमकां सांगानात. हांगा सांगतात की ना, कित्याक तातूंत जिवीत ना. 4 दिसांचो संवसार तो आनी तूं ह्या सतांत आमकां जिवीत आसा. हे सत मानून घेतलेलो तो ल्हानसो हिंड.
जायते नात एलिया प्रवादाच्या काळार देवान सांगले न्ही की भिये नाका मोरोंक वसा नाका जेजेबेलाक भिये नाका तुजे खातीर हांवें 7,000 लोकांक कितें केलां विंगड करून दवरला म्हणटा आमच्या खातीर 22,000 लोकांक दवरला एलिया प्रवाद्या परस डब्बल ह्या सभेन ताणें दवरला पुरो आमकां तांच्या वरवीं जायते उत्पन्न जातलें पळया आज होडोली पाद्रेबान तो उल्लेख केलो आमी क्रिस्तांव वय पूण क्रिस्त ना क्रिश्चानिटी वय नो क्रायस्ट विदाउट क्रायस्ट आसात तुमी म्हाका सांगा संवसारांत व्हडलें पाताक म्हणल्यार कितें व्हडलें पाताक म्हणल्यार ಕ್ರೈಸ್ತತ್ವದಲ್ಲಿ ಕ್ರಿಸ್ತನಿಲ್ಲದಿರುವುದೇ ದೊಡ್ಡ ಪಾಪ ಮಹಾಪಾಪ ಮುಂತಾದ ಕನ್ನಡನ್ ಕ್ರೈಸ್ತತ್ವದಲ್ಲಿ ಕ್ರಿಸ್ತನು ಇಲ್ಲದಿರುವುದೇ ದೊಡ್ಡ ಪಾಪ क्रिस्तव थंय क्रिस्त ना पळया हे व्हडलें पाताक म्हणटा हाज्या परस व्हडलें पाताक ना आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 8:24 क्रिस्तांव पूण क्रिस्त ना हाज्या परस व्हडलें पाताक आसना अति ದೊಡ್ಡ ಪಾಪ ಕ್ರೈಸ್ತತ್ವದಲ್ಲಿ ಕ್ರೈಸ್ತನು ಇಲ್ಲದಿರುವುದೇ म्हणटा आयकुया देखूनच तुम्ही तुमच्या पातकांक मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सत्मानांतल्यान करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात उडोली पाद्राबान सांगलें न्ही की ती तेगा वस्ती तरी आयिल्ली फादर 5 दीस तुमी यावे म्हणोना म्हणून वय मू यावे म्हणची गरज आसा की हांगा जेजू कितें म्हणटा आसा तो हांवूच मैजेक वळख दिल्लो जो आसा तो हांवूच तोच हांगा आसा तो हांवूच म्हणटा क्रिस्तांव वय पूण क्रिस्त ना क्रिश्चानिटी वय विदाउट क्रायस्ट नेकेत्रां तारां उजवाड चायनाचे लायटींग हातूंच आमी आसा मोगाळ भाव भयण्यान आणकी देखून ओडोली पाद्राबान सांगलें न्ही की आज घराक इम्मानुएल म्हणून न्ही गे म्हणल्यार पळया यावे ना म्हणटात पूण तो यावे मनीस जावन आयला म्हण ते सत मानून घेतात गी कित्याक मानून घेनात जाणात गी मानून घेतल्यार ती जिणी जियेची पडटा देव मनीस जाला म्हणटाना ती मनशाची जिणी तो कशी जियेला ती जियोंक कोणाक नाका त्या खातीर कोण्णी आसत मानून घेनात देव मनीस जाला मनशाची जिणी कोणाक जियोंक तयार आसा तो मानून घेता क्रिस्त म्हजो आनी हांव क्रिस्तांव म्हणून म्हाका ती जिणी जियोंक खुशी आसा म्हाका हांगा प्रिचींग करचें खुशी ना सत्ता हांव तुमकां सांगता त्या क्रिस्ताची जिणी जिवच्या खातीर म्हाका खुशी आसा हांगा येवन म्हाका उतार दिवचें म्हाका तितली खुशी ना हांव क्रिस्तांव म्हणूंक आशेना क्रिस्त म्हजे थंय पाद्राबान सांगलें क्रायस्ट इन अस म्हजे भितर आज यावे घराक जेरुजलेम घर इम्मानुएल तें आसा गी तशें तें महिमा जाता गी पाद्राबान बरें सांगलें देवाचें नांव व्यर्थ काडूंक ना नजो नांव काडल्यार ती महिमा खंय आसा म्हजी भिरांत खंय आसा म्हाका दिवची पदवी खंय आसा म्हणटा देव तें नांव काडटकीर ती महिमा जायची ती भिरांत जायची ती पदवी थंय दिसोन येयची नाजाल्यार तें नांव काडूंक ना ಕ್ರೈಸ್ತತ್ವದಲ್ಲಿ ಕ್ರಿಸ್ತನಿಲ್ಲದಿರುವುದೇ ದೊಡ್ಡ ಪಾಪ क्रिस्तांवांत क्रिस्त ना हेज्या परस व्हडलें पाता खंयचें ना संवसारांत आज पळया तुमी क्रिस्तांवांक आमी भागी ह्या फादरच्या हातान देवान आमकां घाला आनी हे सत आमकां उगडापे गेला वय मो थोड्या लोकांक ल्हानसो हिंड संख्येंत भोव ल्हान देवाक संख्या नाका सभे अंदर संख्या ಅಲ್ಲ ಅದು नाण्यते देव क्वांटिटी पळयना देव क्वालिटी पळयता परमेश्वर को भीड नहीं भेड चाहिए भेड भीड म्हणल्यार लोकांचो जमो भेड म्हणल्यार बकरो खालतो जावन तो देव म्हूण वळखोन ताच्या फाटल्यान येतलो सोम्याक बकरो जायची परमेश्वर को भीड नहीं चाहिए भेड खालतो बकरो पूण संवसारांत उण्या म्हणटा जेजू क्रिस्तान पर्वत प्रसंग केला वय मातेवाचो वांजेला वचवर 5, 6 आनी 7 तातूंत एक वळ जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 13 आनी 14 आमी आयकुया मातेवाचो वांजेला वचवर 7 वळ 13 आनी 14 वास अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरा कित्याक नासाक व्हरता तो दारवटो रुंद नासाक व्हरता तो दारवटो रुंद आसा संवसारांत आनी मस्त लोक तांतू आसा तो मारोग इस्कळ आनी तांतल्यान पॉयंट करतले पुष्कळ आवडली पाद्राबान सांगला जायते आतां तूं बायलान संतोष भक्तेले पूण जिविताक व्हरता तो दारवटो ल्हान दारवटो ती वाटी अशीर मेळची थोड्यांकच आनी ती मेळची थोड्यांकच जी येतले आणखी थोडे मागीर तांतू आतां इतल्या जाणांक मेळ्ळा 22,000 लोकांक आतां जी येतले कितले आसात म्हूण सोम्याक मात्र गोत्तो सोमी म्हणटा न्ही तुजे विशयान सगळें म्हाका कळीत आसा म्हणून ताका मात्र कळीत
देखो ना आता पाठी वसुकुळापणाच्या बोकाक आम्ही आज संतोष भावाजी आम्ही अशीर या रुंद वाट धरून ना आम्ही कष्टांची ती जिणी आपणायला म्हणून हां तुझी सकत उणी तरी तुझी सकत उणी तरी म्हजी शिकवण तुवें पाडल्याय म्हजी शिकवण तुवें पाडलाय आणि म्हजे ते तू विश्वासी रावलाय हे भोव गरजेचे मोगाळ भावबडीन आम्ही विश्वासी रावचे गरजेचे सरकार देव विश्वासी वय मू वय की नाही या प्रत्येर आसलो तूं ताजेर विश्वासी करताय जाल्यार पळय सरकार देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना वय मू प्रत्येर तूं विश्वास करताय जाल्यार तूं कांय असाध्य म्हणलें प्रत्येर देव आनी सॉरी सरकार देव आनी प्रत्येर ताजो भक्त तूं सरकार देवाक कांय असाध्य ना आनी प्रत्येर कोण ताजेर विश्वास दवरता ताकाय असाध्य कालचे वाचपा आयकलात मग मनोवाक आनी झकारीक असाध्य म्हणून आसलें साध्य केलां ते करूं ना तांणी विश्वास दवरलो देवदूतान कितें संदेश हाडलो तुजी पत्नीन गर्भेस्त जातली तुका पूत जातलो या मरियेनी विश्वास केलो देखून ती असाध्य जालें की तेंकांय असाध्य जावना मोकळ भाव भयणीनो विश्वासीपणाचें गरज तुम्ही जाणात मग दावीद रे 8 वर्सांचो भुरगो आसलो वय मग 8 वर्सांचो भुरगो आसतना तो बकऱ्या फाटल्यान आसलो बकऱ्या सरयतलो पूण ताज्या बापाय ताजो खुद्द बापाय जेस्से आपले ताणें कांय ताका तितलें मान दिवना रानान तो धाडटलो बाकी 7 पुतांक ताणें घरा दवरलें पूण वो दावीद 8 वर्सांचो भुरगो इतलो विश्वासी की एका बकऱ्या खातीर तो जीव दितलो बकऱ्या खातीर वागोट आयलें या आसवेल आयलो जाल्यार ताजी गोमटी चिड्डूंक वेतलो मोगाळ बाबा भयण्यानो सर्गांतान सरस्पर देव पळयता 8 वर्साचो भुरगो बकऱ्यां खातीर जीव दिता या संवसारांतल्या कामान इतलो विश्वासी जाल्यार म्हजें राज आनी म्हजी पर्जा ह्या भुरग्याच्या हातांत घालीत जाल्यार तो कितलो विश्वासी रावात बेश्टें दावीद रायक इस्रायल पर्जा 40 वर्सां ताच्या हातांत दिवना पयले खाली 10 आसले मागीर 12 कुळयो ताच्या हातांत बेश्टे दिवनात तो विश्वासी म्हूण पळोवन दिले आज आमी सभेक येता उतार आयकता कितली वर्सां तो आसा हें गरजेचें न्ही तूं विश्वासी कितलो आसा देवाक हें गरजेचें पळय ही सभा ल्हानशी पूण विश्वासीपण आसा सभा ल्हानशी पूण देवाचें उतार आयकता ब्रदर स्टॅनीन वस्ते तरेन देवाचें उतर दिलें ह्या पावटी आनी देवाचो मोग पयल्याचे 3 उपदेश भावान बारीक बरो ताणें नियाळ दिलो भावान आनी नियाळ दिल्या उपरांत ताणें एक 3रो उपदेश खंयचो साब्बात पाळीजे म्हूण ताणें विचारलें लोकांक तुमी विश्वासी वैगी साब्बातांत म्हणून आनी कशें विचारलें जाणान गे आतां हांगा रेतेर कितले वार आसा 8 सकाळीं सुरू जाता 4 बंद जाता आतां कोण 8 वरार येता करेक्ट ताणें 4 वराक पाटी वशेत वय मू 9 वरार इल्लो कितल्या वरार पाटी वेता 10 वरार इल्लो कितल्या वरार पाटी वेता ताणें कितल्या वरार वसाची पळय आमी हितूंच विश्वासी ना भावान बरें एक तुकडा पे केलें तुमी लेट येतात पळया 10 वरां 11 वरां तुमकां कळीत जायचे एक साब्बात पळच्यान तितल्यांतच तुमी विश्वासी आसात की विश्वासी आसात जाल्यार कोण 9 वरार येता ताणें 5 वसाची 1 वार थंय विनवणी करीची कोण 10 वरार येता ताणें 6 वरार वसाची 2 वरां ताणें थंय विनवणी करीची लोक गेल्यार वचून दी आनी कोण 11 वरार येता ताणें कितल्या वरार वसाची म्हाका सांगा नाका तुमी हांव हांगा एक दिसी 8 वरां लेट जावन हांव म्हाका सांगा नाकात आसा हांव आमी विश्वासी पळया विश्वासी रावला आनी देवाचे उतर ताणें कितें केलां पाळलां आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र वाचवारी 1:22 ओळ जेम्स चॅप्टर 1:22 वाच देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जे त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जे नातर तुमकांच तुम्ही फटयतात नातर तुमकांच तुम्ही कितें करतात फटयतात म्हणटा देवाचें उतर आतां जायत्या फावटी बायबलांत बरयलां फटोवन पडनाकात म्हण वय मू केदळ आमी फटोवन पडटा आमी आमचें पुरा लिपोवन दवरून हेरांचेर पळयता जाल्यार आमी कितें जालां आमी त्या वेळा फटोवन पडटा आमचें तें कितें बदलावण जायची ती आमी तेंच दवरून तो भाव तसो ही भयण तशी म्हणटना आमी कितें जालां आमी फटोवन पडलां आनी आज जेजू क्रिस्त सोमी म्हण तुमी आयकलां वय मू ह्या प्रमाणे जी येताना आमी तें पाळलें नाजाल्यार आमी फटोवन पडल्या पळया ही सभा फटोवन पडोना ल्हानशी संख्या पूण फटोवन पडोना कितें देवाचें उतर आयकलां तें तांणी पाळलां त्या सभेन पाळलां फिलाडेल्फियाच्या सभेन पाळलां पूण आज ह्या संवसारांतल्या सभेंचे विशय कितें आमच्या सभेकच धरया आमच्या सभेचे विशय कितें आमी आयकता वय मू पाळता गी कितली भिरांत पळय आमकां सांगूंक पळया
जेवल्यात गी म्हणल्यार पुरा वय म्हणूंक आसात लाडू केलो गी म्हणल्यार पुरा हांवें 2 केले म्हणूंक आसात पण पाळलाय म्हणटाना आमकां पळया भिरांत आसा पळय पूण ह्या सभेच्या विशयान हांव सांगता ह्या सभेंत जायत्या जाणांनी म्हज्यान घेवन सांगिल्लें आसा ब्रदर कितली बरी शिकोण जाता ब्रदर वय बारी बरी वय वय न्ही गे पूण एक प्रॉब्लेम ब्रदर हांव बायबल वाचता पळय म्हाका उगडासच दवराना हांव शिकोण आयकता पूण म्हाका उगडासच ही बरी आयडिया म्हण चिंता हांव कित्याक उगडास उरला कितें गरीजी कितले एक क्लेवर मायंड पळया मनीस कितलो एक बुद्धवंत पळया आमकांच सांगतात ब्रदर हांव वाचता एक भयण म्हाका एक 20 वर्सां जावन सांगून आसा ती केंच्याने गेरे आसली पाद्र्याबाग थंय ट्रिनिटी घरांत आसली हांगाय आसा ब्रदर वाचता वाचता उगडास उरना म्हणटा हांवें ती सांगलें तिका बाय केन्ना म्हण एक 5,000 दिले तूं उगडास आसतात की हो ते आतां तुमी चिंता एक 20 न्ही 25 न्ही 50 वर्सां फाटल्यान कोणाक एक 100 दिले उगडास आसा की ना पळय कसो आसा तो कसो कितल्या फुडें आमी सांगता न्ही की ताका एक 10 दिल्ले ताका दोकाल्याक उगडास वचना वाचुल्लें ब्रदर उगडासच चुराना शिकोण आयकल्ली उगडासच चुराना हांवें आज पर्यंत सांगूं ना तें कित्याक म्हळ्यार बाबा रिक्सानान एक हप्त्या पयले एक म्हयन्या पयलीं हांगा देवाची उतर दिला वय मू 2017 पयले दिसा हांगा येवन आयकल्ली शिकोण ताका उगडास आसा म्हणलें ताणें मात्र न्हय ताजे रेस्पेर हांगाच जाल्लें ताणें म्हणलें तुमकां रेस्पेराचें शिकोण उगडास आसा गी ना म्हणलें आमी खाली 10 मिनटां आयकल्ली वय मू हांव 10 मिनटांनी थंय नासलो हांव आसलो म्हजी बॉडी मात प्रेझेंट आसली म्हजे भितर आनी एकलो आसलो त्या दीस फुल्ल टायट हांव रेस्पेरा दीस शांतीक गोतूच ना तें ताज्या मेकअपारूच चल्लें खेमडी गळोवन गेला हांव तें त्याच भियान जाल्लें म्हजें दुसरोच मूड तेजी दुसरी मूड म्हजी दुसरी मूड आमकां खबरच ना काजार जावन हॉलांत येयला हांव शर्मांव खंय उडास आसलो पूण ताणें भावान सांगलें रिक्षानान बर ती सवाय वर म्हाका देवाचें उतर दिलां आज वरीक म्हाका उगडास आसा म्हणलें वय मू ताका उगडास आसा ताज्या भुरग्यांक ते मागीर उगडास उरतलो देव म्हणटा तुजेर मात्र न्हय तुज्या संततीचेर हांव आत्मो घालतलो म्हणटा जेन्ना तूं उगडास दवरताय तुज्या संततीचेर तो आत्मो वत्ता म्हणटा सरेस्पर देव उगडास दवरा केन्नाय कोणाकी वचून ब्रदर वाचता उगडास उरना ब्रदर आयकता उगडास उरना त्या व्हडलो चोर म्हूण तूं कळटा पयशे दिल्ले कशे उगडास उरता तुका एक फावटी बॉम्बे एका इस्कालांत एक मास्टर शिकयता आसलो शिकयता आसतना ताणें भुरग्यांक म्हटलें खंय भुरग्यांक एक सवाल विचारलें पयलें ताज महल किधर रे बताओ म्हणून दिल्ली का आग्रा में है म्हणलें खंय टिचरीन म्हणलें खंय दिल्ली का आग्रा में न्हय ताज महल महाराष्ट्रा मुंबई में है म्हणलें खंय भुरग्यांक पुरा शॉक नहीं सर नहीं मुंबई में ही है ताजमहल मुंबई में है महाराष्ट्र में है म्हणलें खंय भुरगीं पुरा उसांबळ पुरा घरा गेलीं हांव एक सांगलें बापायक सांगलें अळे मम्मी डॅडी टिचर आमकां उलटा शिकयता फोटीन शिकयता तुमी सांगा मम्मी डॅडी ताजमहल खंय आसा दिल्ली आसा आग्रा आसा न्ही मास्टर म्हणटा महाराष्ट्रांत आसा बॉम्बे आसा वय गी पुरा आवय बापाय येयली इस्कालाक आनी मास्टराक धरलें तूं आमच्या भुरग्याक रॉंग शिकयताय खंय ताजमहल दिल्ली न्हय बॉम्बे आसा म्हणटाय खंय वय बॉम्बेत आसा म्हणलें ताणें वय बॉम्बे आसा महाराष्ट्रांत आसा म्हणलें कित्याक तशें म्हणटाय म्हणटाना मास्टर म्हणलें खंय 6 म्हयन्यांत हांव भुरग्यां लागीं सांगून आसा पीस बांदूंक आसा 6 म्हयन्यांत हांव न्हू पीस बांदूंक आसा येया म्हणटा तुमी येयनात पीस बांदिनात तुमी पीस बांदता वर एक ताजमहल खंय आसा बंबईत आसा आमकां आसा पळय उगडास उरना भुरगीं 1 2 न्ही 500 वयते आसात पिसाचो उगडास उरना पीस बांदता वर ताजमहल खंय आसा पीस बांधल्यार ताजमहल शिफ्ट जाता खंय वता परत्यान आग्रा में दिल्ली में जाएगा पैसा दे दो देखून मोगाळ भावा भयण्यानो देवाचे उतर खाली आयकल्यार पावाना मागीर ब्रदर उगडास उरना म्हणल्यार हें उतार म्हणल्यार कोण पाद्र्याबानी सांगलें आमकां बाबा स्टॅनीनी सकाळी काण दिला तो शब्द कितें जाला शब्द देव जावन आसलो शब्द देवा सवें आसलो शब्दच देव जावन आसलो आदि में वचन था वचन परमेश्वर के साथ था वचन ही परमेश्वर था ಆದಿಯಲ್ಲಿ ವಾಕ್ಯವಿತ್ತು ಆ ವಾಕ್ಯ ದೇವರ ಬಳಿ ಇತ್ತು ಆ ವಾಕ್ಯವೇ आरंभी वचन होता वचन देवा जवळ होता वचन ही देव होता आता कितले बासो बदलाले वय मू देव बदलालो गी पाद्र्याप केदाळारी सांगता भास बदलाता संदेश
वचन ही परमेश्वर हे वाक्य वे देवरागितू ऐकोनचे उतर तुम्ही जेजूक ऐकतात तुम्ही बापाक ऐकतात बापाक तुम्ही उगडास सोडतात गी जेजूचो उगडास तुमकां वेता गी वेस्ट आमी ह्या संवसारांत आसचे उगडास वेता जाल्यार हे उतार ऐकून त्या प्रमाणे आमी जियेत आनी आमकां आमी पटयनाव केन्ना आमी पटोवन पडना जो आमचें पयलें पत्र वस्वर 2:3 आनी 4 ऐकूया 1 John chapter 2 verse 3 आणि 4 वाच. जर आमी देवाचे उपदेश पाळताव तर हे वरवीं आमी ताका वळखताव म्हणून दृढ सांगीत. केदाळ आमी देवाक वळखता म्हणयत आतां पाद्र्याबान देव आसा म्हणून आमकां शिकोवन दिल्ल्या तक्षण आमी देवाची आमकां वळख ते ऐकून पाळतना मात्र आमी देवाक वळखता म्हणटा देवाचें उतर. कोणाची शिकोवण आयकल्या तक्षण आमकां देवाची वळख न्हय. हे पळताय जाल्यार तुवें कितें म्हणत म्हाका देवाची वळख जाला म्हणून. आनी जेजून सांगला न्ही की आमी केदाळा पाळटा आमकां जेजूचो मोग आसा जाल्यार आमी पाळटा. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार तुमी म्हजे उपदेश पाळटल्यात म्हटलां जेजून. आनी तुमी पाळतना बापा लागीं मागतलो आनी कितें जोड दितलो पवित्रत्व तो तुमकां आनी आमकां जोड दिता म्हणटा. पूण मनशाचे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार देवान एक ल्हानशें आजना दिल्यार पुरो तिका जाल्यार मोडची घेवन मनशाक एक व्हडली आशा आसता न्ही गी. देवान आदांक सांगलें कितें सांगलें पळ तो राखूनच आसलो हे केदाळा मोड सोडचें गी म्हणून म्हटलें की मोडू ना. पळया आतां ह्या सभेन ही सभा विश्वास रावला मात्र न्ही तें उतारी पाळलां सांबाळलां वयमू तांकां आमच्या बरी कश्ट दगद आयल्यात येवनात आमच्या परस चड कश्ट दगद तांकां जुदेवांतावन आयल्यात. मागीर ते आमी आयकुया ताच्या पयलीं आमी आयकुया 1 Peter chapter 3 verse 16 वाच. तांकां कश्ट दगद आयल्यात ह्या कश्टा दगदा मोदें ती विश्वासी रावलां आनी देवाची उतर तांणी पाळलां ह्या सभेन. 1 Peter chapter 3 verse 16 आयकुया. तुमच्या अंतस्कर नितळ दवरा कित्याक क्रिस्त थंय तुमी आदरतात ते बरे सालीची निंदा कर. कोणी तुमकां उलयतीत जाल्यार उलयतात ते सुलजेक पडटले. पळय हाज्या पयलें बाबा रिक्सानाच्या शिकवण्यान सांगलां कोणी बाराक वयता कोणी पूण क्षेत्राक वयता कोणी पब्बाक वयता कोणी म्हणे आडयतात गी ना. जेन्ना तूं बरी चाल जियेताय आमाल पेवणे सोडताय धर्माचे रिती रिवाजी सोडताय मनशाचो सांगात सोडताय त्या वेळा मनीस तुका कितें करता निंदा करता अपमान करता. ह्या सभेची निंदा जाला अपमान जाला. बरी जिणी जियेतात भावार्थी जिणी जियेतात देखून अपमान जाला. त्या अपमानामध्ये निंदामध्ये ते विश्वासी रावल्यान हे गरजेचे मोगाळ भाव भयणांनो. बाबा रिक्सानान एका शिकवण्यान तो धाकलो दिलो. आमची मालगडी पुर्वजां आनी गी बायबलांत एक उतार आसा न्ही गी तुमी संवसाराचो उजवाड त्या भावान शिकोवन दितना त्या उतार खाण दिला. तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणला न्ही गी क्रिस्तांवांक जेजून देखून आमच्या मालगड्यांकी पुर्वजांकी ते क्रिस्तांव विरोधी कितें करतले त्या मनशांकी धਰਨ तुमी उजवाड न्ही गी तांचेर तेल वतून पेट्रोल वतून डिझल वतून तांकां उजो दिवन तुमी उजवाड न्ही गी तुमी जळा जळा म्हणटले. आयकलां तुमी ते बाबान सांगलें आयकोना गी. असली निंदा अपमान मेळ्ळ्यार ती सभा विश्वासी रावला तांकांय तसलेच कश्ट निंदा अपमान दिला मोगाळ भाव भयणांनो. आज देवचार आमकां कश्ट हाडटा पीड हाडटा कित्याक जाणान गी एकच कारण आमचो भावार्थ अस्कत करूंक भावार्थ अस्कत करूंक. जेजून पेद्रू कितें म्हणलें सैतानान तुमकां चाळणीत चाळिल्ल्या बरी मागचो अधिकार जोडून घेतला पूण हांवें तुमच्या खातीर मागणें केलां तुमचो भावार्थ. पळया चिद्दिया जेजून बापा लागीं हें सांगोना बापा हे म्हज्या सांगाता वावर करतात तांकां कोणें दोसचें नाका अशें मागोना जेजून. तांकां पिडा येतली कश्ट येतले दगदणी येतले पूण भावार्थ दंडल नासतना जेजू कितें करता तुका आनी म्हाका कश्ट येयनातल्या बरी करिना देव. ह्या संवसारांत आमकां येतलेच कित्याक जेजून सांगोना गी ह्या संवसारांत खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घे हांवें ह्या संवसाराचेर तुवें आनी हांवें जैत व्हरच्या खातीर तो बापा लागीं मागता बसून. आज आमी आयकलां न्ही गे बापाच्या उजव्याक तो आसा तो मागता ह्या सैतानाचेर जैत व्हरून तुका आनी म्हाका कृपा दिता. पळयात तुमी एक ल्हानशे विशय चिंता जेजू क्रिस्तच ह्या संवसारांत आसतना सैतान ताका नाडूंक येयला घेवना. कुडीची वडणी हाडली जिवाची ताळणी हाडली आनी नाडूंक जालें गी. निमाणें देवाक मुखार दवरलें देवाचें उतार मुखार दवरलें आराधन मुखार दवरलें जेजूक नाडूंक जावना. निमाणें तो सोण गेलो वय मू. पळया एक पटी जेजून ताचेर जैत वेलें ताज्या उपरांत तुमी बायबल वाचा खंय वाचल्यार देवचार ताका पळयल्ल्या तक्षण किंकराटे मारतले धांवतलो म्हण बरयलां बायबलांत. एक उतार तुमी आयका पळया तेतूंच लुकाच्या वांजेलांतच आसा
ते देंवचाराचेर जैत व्हरता ताळण्याचेर ओडण्याचेर मागीर ते मुखार बरयलां पळया 41 वाच तातूं 4 वर्स 41 वाच जेजू जैत व्हरता मागीर कितें जाता पळया 41 वाच साबारा भितरले देवसारी तूं देवाचो पूत म्हणून बोब घालीत भायर सरून गेले पळया तूं एक फावटी ह्या कश्टांत थीर रावताय ह्या देंवचाराच्या ताळणेक ओडण्याक मुखार रावताय मागीर तुका केन्नाय ते कश्ट येना ते तुका पळयला खुद्द धांवन वेतात आज म्हजी जिणी अशी जाला हांव तांकां भियेना म्हाका भियोना ते धांवतात आज आमी स्वार्था परगट करतले भाव जावं दी आमी जावं दी पाद्र्याक जावं दी आमी ताका तेज्या ताळण्याक ओडण्याक खंयच्याय एका आमी भिरांत बाबा रिक्षान आज्या पयलें सांगलां न्ही की आमकां आतां तेणें दिवचे कश्ट कांय न्ही आमी ल्हान आसतना दिंबेर पडोवन टिचरांची शिक्षा भोगून तो दड्डा तो उलोवंक येना म्हणून पुरा सांगून मारन मारन धांवडोवन पुरा आमकां संवय जाला की जावना आतां कांय करूंक जाता हे ताणी तुमकां तुमी एक फावटी ताजेरच जैत वेल्यार तुमकां तो पळोवन मागीर धांवता अशें जायची जेजून एक फावटी ताजेर जैत वेलें आतां पळय ते ताका पळयल्यार जेजू देवाच्या पुत आमच्या खबरेक एक येनाका कित्याक तुका नाडूंक आमकां जायना तुका ओडणे हाडूंक ताळ्ळे हाडूंक आमकां जायना पळया न्ही देखून ह्या सभेची निंदा केला अपमान केला त्या कश्टामध्ये ती कितें रावल्यांत थीर रावल्यांत आमी आयकोवया तिता चॅप्टर 1 वर्स 16 वाच तिताक बरयलें पत्र वाचतोरी 1:16 बी आयकोवया थंय कितें म्हणटा पळया आपूण देवाक वळखता म्हूण ते म्हणटात आमी देवाक वळखता म्हूण ते म्हणटात पूण आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात ते सकड हेरांक कांटाळ्याचे कोणाचीच मुलाज नासतना चलतले आनी खंयची बऱ्या कामाक उपकाराक पडनातलेले आज आमी आयकला वय पाद्र्यान आमकां शिकोवन दिली देव ना म्हणलो कोण पिसो देवाक वळखना ताका कितें म्हणटात पिसो आतां हांगा ते न्ही 2 पिशे न्ही ते हांगा देवाक वळखल्यात पूण तांच्या करण्यांनी ते देव तांची जिणी पळयतना साल पळयतना देव नातल्या बरी आतां पळया दाखल्याक कोण एकलो सोरो पिवून आसा म्हण चिंता आमाल पिवणे पियेता ताका वचोन विचारा देव आसा गी तो वय म्हणटा देवाक वळखता गी वय म्हणटा पूण कितें करना आसा रेप एंड मर्डर केस केला जैलांत आसा ताका विचारा देव आसा गी म्हणून विचारा तो कितें म्हणटा देवाक वळखला गी विचारा कळ्ळें म्हणटा साहेब मालगडा देवाक वळखला म्हणटा पूण जिणी कशी आसा देखून ही सभा खाली देवाक वळखतली मात्र न्ही तांच्या करण्यांनी तांच्या जिणयेंत ती देव आसा म्हणटली खाली तोंड भाशेन न्ही ती विश्वासी रावला मात न्ही देवाचे उतार पळता मात न्ही पवित्र आत्म्याक संतोष कितें जाणात की ही एकच सभा कांय कंप्लेंटच ना पवित्र आत्मा एकच एक कंप्लेंट ना ह्या सभेंत ती विश्वासी रावल्यांत आनी पाळल्यांत परत्यान परत्यान आमकां आयकूंक मेळटा तुमी पाळला मात न्ही तुमी विश्वासी रावला आतां देवाचे उतर आयकल्लें पाळणं विश्वासी रावतना थंय कंप्लेंट आसा गी बिलकुल ना हाज्या पयल्या सभांनी आमी आयकलां न्ही की कितल्या उबार पावंड्यार तो सकला पडलाय जिणी बदल पाताक रड हें कांय ह्या सभेक सांगनात तुवें पाळणं आयकोन विश्वासी रावल्यार पुरो पवित्र आत्म्याक हेंचो जायची दुसरें कांय नाका आनी आयकोनी पाळणी आमी विश्वासी रावना जाल्यार कितें जाता तें देवाचे उतर सांगता 1 Peter चॅप्टर 4 वर्स 17 वाच आनी 18 वाच पेद्रूचें पयलें पत्र वचवर 4 वळ 17 आनी 18 आमी आयकोवया आमी आयकोन पाळिना जाल्यार कितें जाता तें देव सांगता जडती जावपाचो वेळ लागी पावला जडते जावपाचो वेळ लागी पावला आनी देवाच्या घराण्यांत ती पयलें सुरू जायत जाल्यार देवाची सुवार्थ सत मानिनातलेल्यांची आयकोनी सत मानिनातलेल्यांची अंतीम परिस्थिती कशी रावत म्हणजे निमाणी गत कशी रावत आनी नितीवन मनशाकच बचाव जावंक कश्ट जाल्यार पळया नितीवंत मनशाकच बचाव जावंक हांगा कश्ट जाल्यार देव बिरान नातलेल्यांची देव बिरांत नातलेल्यांची आनी पातक्यांची आनी ताका सोदिनातलेल्यांची पातक्यांची कितें जायत पळया न्ही तुमी बायबलांत जायते दाखले आसात वय मो जॉब नितीवंत वय मो देव भिरांतीचो वय मो वायटाक पाट करतलो पातकाक भियेतलो ताका कश्ट आयले गी येवना अब्राहम देवाक विश्वासी वय मो कश्ट आयले गी येवना दावीद सरेस्पराच्या काळजा सारको मना सारको कश्ट आयले गी येवना आतां तुमी जायत्यांक चिंता ह्या शिसांक कितले कश्ट आयले वय मो नितीवंत मनशांकच कश्ट आसात जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो ह्या संवसारांत सुवार्थ आयकनात पाळिनात ह्या खऱ्या देवाची वळख घेनात या घेवन इन्कार करतात जाल्यार कितें राखोन आसा म्हणचें देवाचें उदार सांगता
ह्या सभेक बरें कळीत आसा देखून पयलेंच आयकून विश्वासी रावल्यान ती देवाक कितें रावल्यात विश्वासी रावल्यात देवाचो मोग म्हळ्यार ताका विश्वासी रावाजी जाल्यार मोगाळ भावने ताजे उतार पाळी जे जाल्यार ह्या संवसारांत कश्ट दूख विघ्न आनवारां खंडीत येयलें आसतलें पूण कश्टांच्या वेळार भागी रावता दृढ रावता तो मनीस भागीच सै म्हणटा ताजी वरवणी जाताच निमाणें ताका एक मुकूट मेळटा जैत मेळटा म्हूण आमी आयकलां मो देखून मोगाळ भावा भयणीनो आतां कितें आमी आयकलां वय मो आज जेजू क्रिस्त स्वामी म्हूण आयकलां हे सताक आमी कितें करया विश्वासी रावया हे सत आमी मानून घेवया मोगाळ बाबडीनो सर्गार पृथ्वेर ह्या पाताळांत ताजो अधिकार चलता तोचो सर्वाधिकारी आमी आयकलां तो उक्तें करीत जाल्यार कोणी धमचो ना तो धमल्यार कोणी उक्तें करचो ना हेंच देवाचें उतर आमी आयकलां ह्या उतराक आमी विश्वासी रावया हे सभे बरी आमी त्या उतराक मान दिवया पाळया जिवितांत आशिर्वादा बेसाव आमकां देव फावो करतलो हे भाग देव आमकां दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.